नोवेनाचे मागणे एवरोत मोती सांताना तुका उलो मोतेल्यांचे चुरचुरे करतले आनी उपर्द्यांक सांपडलेल्यांचे मोग करतले माये म्हज्या विघ्नाच्या बारात चेपोन हांव तुज्या पांयां पडटां ल्हानपिकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार म्हाका पाव म्हूण पळय माये हांव कसले अडचणेक सांपडलां तो आनी तुज्या आसऱ्याका ह्या वेळार तूं म्हाका घे तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोराब्याचो सर्व शेकून जे तुज्या गोराब्यांत वसलेले तेच आमच्या गोराब्यांत वसोशें कर मूग गोबायले मोदें अडचण आडकुल्यांनी सोंसणीकाय बरी रुवीस भुरग्यांक वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुरबाय आनी सर्व शेकून जे गोराब्याक कोत्तात संवसारांत सुखेस्त आनी देवाक मानतात असलो म्हजे मागणे आनी गरज तुजे दुवे भाग्यवती आंकवार मुरे मुखार आनी तशेंच तें तूं घाल तुज्या नातवा जेजूच्या सिंहासना मुखार ताका मेलच्याक बरो फोड आतां हांव मागता ती वस्त म्हाका मेळोसर ताची पाट तूं सोडूं नाका पूण सोंपता आदी मेळून घे म्हाका पाग एका दिसाक पावच्याक स्वर्गाक तुज्या आनी मुरयेच्या आनी सोमेस्ता सांताच्या सांगाताक सासणाच्या सासणाक वाखाणच्याक ताका आमेन हे पुर्वे सांताना आवय तिची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो गोरवांचो विनोदी कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळोशी कर हांगा आमी आमकां जाय तें मागचें हे पुर्वे सांताना आवय तिची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो गोरवांचो विनोदी कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळोशी कर
हे पोरवी सांताना आवयतीची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बरवासो विनोदी कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळोशी कर. सांतानाच्या मानाक एक आमच्या करुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायस आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां आदारलें पडून नाका पूण वाटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो तुजे तांय आसा दुसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे घराचे माय आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. देवा चवथो दीस. आज आमचो विश्वय जावन आसा. सांताना भाशेन आमचे आपण वळखून जेजू गोंय घेवून या. आयचे इंकेसां मेळिल्लें आसा. आना बेलिसा, स्विंडन आनी मॅरिलीन, सायमन क्लारा फर्नांडीस, गॅलिलियो आयोना मिया फर्नांडीस, सावियो एन सिएना फेराव. तुमची इंकेसां तुमी जाणात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सवय आसूं. आमी पातकोण पळकून घेवया. केन्नाय केन्नाय पातकांक पडटा पूण जे आमकां साडिना ज्यो पातक्याचो मोग आनी आपुरबाय करता हे मनांत धरून हांव पातकी म्हणया. हांव पातकी सुरताच्या देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यांक विचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान विचारा. वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरोबर. ह्या पासवाक तालीमन सदांच वापर करी. सगळ्या गिरतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोद पोदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससणाच्या जिविताक पावून. आमेन. Please
मोन्यार बापा तुझ्या भुरग्याचे दोळ्यार दिश्ट घाल तुझे कुर्पेचे देड्यांनी ताका अदीक अदीक भर पावतान गोरमशान आनी मोगान ताका उर्बेवंत कर आनी तुझी आज्ञा सदांच पाळून ताका तीर आनी जागृत करून दवर आमी मागता आमच्या सोम्यात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी सपोवीत आत्म्याच्या कोणान शेतान राजो चलयता देवा शासनाच्या शासना आमेन. मिकेस प्रवद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सुर्वेस्पोर कितें सांगता तें आतां आयक. उठ, तुजो पोटो पर्वताच्या कानार पडटा तसो माड आनी दोंगर तुजो ताळो आयकून. पर्वतानो सुर्वेस्पोराची फिर्याद आयकात. पृथ्वीच्या बुन्यादीनो कान दियात. कित्याक सुर्वेस्पोर आपले उर्जेचेर गाराणें घालता आनी इस्रायलाचेर आड वाद विवाद करता. म्हजे पोरचे, हांवें तुका कितें केलां? हांवें तुका कसली दूख दिल्या? म्हाका जबाब दी. इजिप्ताच्या देशांतली हांवें तुका भायर काडली. गुलामपणाच्या घरांतली हांवें तुका सोडयली. तुजे मुखार मोजसाक आनी आरोनाक धाडले. कितें म्हूण घेवन हांव सर्वेस्परा मुखार वेतलो आनी सर्गीच्या देवा मुखार कसो सोरपडटलो? ताचे मुखार होम घेवन वेतलो वो एका वर्साचो पाडकुलो? हजारांचे हजार मेंढरे भेटयले म्हूण आनी तेलाचे वाड केले म्हूण तो रोसोन जायत? म्हजे चुकीक लागून म्हज्या मालगोड्याक भोगून दिवं? म्हज्या पातका खातीर म्हजे कुडीचें फळ भेटोवं? मनशा, कितें बरें तें तुका दाखयलां. प्रमाणीकपणान भोंव, दया मोया दाखय आनी देवा कडेन काकलुतीन चल. इतलेंच पुरो. हेंच सर्वेस्पोर तुजे लागीं मागता. देवाचें उतर हें. देवाची ओळख कर. आयकले देवाक आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. सगळीं म्हणुया. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. योन करूंक म्हजो करार मानून घेतीत. म्हजे पोलचेक म्हजे मुखार जमून हाडटा आनी आपणाकूच न्हीद करूंक वेता देखून मळब ताची नितिवतपण परगडटा. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनाची कसलीच चूक म्हाका मेळो ना. तुजे हुमूय बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिणांतले बोकडेय बी म्हाका नाका. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओठांचेर कित्याक? तूं तर म्हजे सुमृतीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कर्तुबां आनी हांव वगोच रावचो? तुजे सारको हांव म्हाका करूंक सोदताय. तुजी फिर्याद मांडटा. तुज्या गुनावांचेर तुजे मुखार हांव घालता. जो कोण दिनवासनीचो योद्ध भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता आनी प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारूण करूं नाकात.
Maria Pormone, Gesù Cristo, Gesù Bataman. दोन शास्त्री आणि फारिझ्यांच्या तोड्यांनी जेजू कडेन उलोवन म्हणलें, गुरुजी, तुजे पडले आमकां कोणा पळोवंक जाय. ताणें अशी जाप दिली, खोटी आनी घातकी संसद ती एक गुणा सोदता खंय, पूण जोनास प्रवादाच्या कोणे शिवाय तिका दुसरी गुणा मेळची ना. म्हणजे जोनास 3 दीस आनी 3 राती त्या मासाच्या पोटांत आशिल्लो, तसोय मनशाचो पूत 3 दीस आनी 3 रात्यो दोनीच्या पोटांत आसतलो. जोनासाचें प्रवचन आयकून आपलें जिवीत बदललें देखून निनिवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे संस्थी बराबर उबो रावतलो आनी तिचो गुन्यांव करतलो आनी पळयात जोनासा परस व्हडलो हांगा आसा आयकलो. दोखनीच्या राणी प्रिथमीचे शिमेरदान सालोमाचें शाळेपण आयकूंक आयलोली देखून जोडटेच्या दिसा हे संस्थे बराबर उबी रावतली आनी तिचो गुन्यांव करतली आनी पळयात सालोमा परस व्हडलो हांगा आसा आयकलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने आयच्या वाचपान आमकां दोन शास्त्राची खबर मेळटा. जेन्ना जेजू गांवांनी भोंवतालो, जायते विजमितां करतालो, हें पळोवन दोन शास्त्री ताचेर रागार आसले वो ताका नाटकाय करताले. ह्या मनशाक आनी कसली पदवी आहा, कितल्या लोकांक ताणें बरें केलें, लोक ताच्या फाटल्यान कित्याक घेता. ताचे शीस शेतांतली कोणसां खाता तेन्ना तेवूय म्हणूंक लागले, तुजे शीस कित्याक खाता, ह्या दिसा खावंक जायना. ते भाशेन ताका गुंडू मेळ करताले आनी ताच्या फाटल्यान ते भोंवताले. आनी जेजू लागीं विचारता की जेजू तांकां म्हणटा, त्या गुणा मागता की आमकां गुणा दाखय, तूं विजमितां करता न्हू, कसले पदवेन तूं करता. तेन्ना जेजू म्हणटा, फकत तुमकां एक गुणा दिता. जोनास प्रवादी 3 दीस आनी 3 रात्यो त्या मासाच्या पोटांत उरलो आनी वेळेर ताका ओंपलो. तेच भाशेन मनशाचो पूत 3 दीस आनी 3 रात्यो जवळीत आसतलो आनी शेगीन तो जिवन जातलो. जिवनपणाची खबर आयकून ते तोडाकले कितें सांगूंक सोदता काय, हे आमी जाणा. तिसरी दिसा जेजू जिवन जालो आनी तो जिवन जातकच सगल्यांक गमन येयलें की ह्या मनशान आदींच फुडें आपल्या शिसांक सांगलेलें. जेन्ना जेवणाच्या मेजार आसले तेन्ना ताका सांगलेलें आपल्या जिविताची खबर. मनशाच्या पुताक मनशाचे आदार घालतले, ताका पुरसाद खेळायतले, ताका जिलेशी मारतले आनी 30 दिसा तो जिवन जातलो म्हूण ताका सांगलेलें. आनी उपरांत ताका गमन येयलें, जे सोत म्हण कितें सांगलेलें तें जेजू जिवन जाला. आनी हेच उतर आमी आयकता. जेजू म्हणटा, पुनर्जीवन कोण आमचे दिताऊच, जो कोण मेलो जाल्यार आनी मुजेर विस्वास घेवल्यार तो परतून जिवन जातलो. दोन एका क्रिस्तांव मनशाक जाणें बावतीन घेतला, जो मनीस पवित्रचो वांगडी बाप्तिस्मा उदेशी ताका जिवनपण आसा. तर हेच खातीर आमच्या भाव भयणी मेळ्या उपरांत आमी ताच्या पासत मागता. तर आज जेजू आमकां उगडास करता, पुनर्जीवनपणान जिवितावूच, जो कोण मेलो जाल्यार तो म्हजेर विस्वास घेवल्यार तो परतून जिवन जातलो. आनी आयचो उद्गार म्हणटा, आज ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजांत धाडून करूं नाकात. तर जेजूचो ताळो आयकता. जेजू जावन आसा एक बरो गवळी, ताका शेळयो आहा. शेळयो म्हणल्यार आमी सगळीं बाप्तिस्मा उदेशी ताका एकटोडली आहा, चिटकून आहा, त्यो आमी शेळयो. ताचो ताळो आयकता, तो आमचो ताळो आयकता. तर हेच मिसा बलिदाना उदेशी आमच्या जवळाकडचो तो ताळो आयकता. तर आज आमी उगडास करता जेजूची गुणां. जेजून विजमितां केली, पूण एकूच ताका सांगलें, ह्या गुणां भायर तुमकां आनी गुणां मेळची ना.
जे जोनास प्रवाद्याची तीस दिसा तो जिवन जालो म्हूण उगडास केलें. तर आज आमी उगडास करता सांतानाच्या आपोण्याचो. देवान तिका आपोण्यान दिल्लें आपल्या घरादार तिका भुरगें नासलें तेन्ना तिका जायत्या वर्सांनी 40 वर्सांनी हें भुरगें जियेलें जे आमची सर्गीची आवय. आनी सांतानान भुरग्याक जल्मा काडून आपलो सांबाळ केलो, उपरांत नातवाचोय सांबाळ केलो. तो रेश भाशेन आमच्या घराब्यान आमची शेपाय शेमाय आमचो मोग आनी आपुरबाय करता. तर आमकां जण येतल्यान आपोणें आसा की आपोण्या प्रमाणे चलूंक आमी ताच्या पासतूय हे मिसांत मागुया. थोडीशी मागणी आमच्या घर जोडकी कोंडी जेजू मुखार धरून गेलो सगळे मागुया. आमच्या कातोलीक पवित्र सुबे पासत मागुया. आमच्या बाप साहेबा, बिस्म साहेबा, सगळ्या पाद्री आनी मोठवाशांनी आमच्या लौकीक भाव भयणांक आपलो आपोण्या वरवीं एक नमुनो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सगळ्या सरकारी वडिलां पासत आमी मागुया. गरीब भाव भयणांची सेवा करची आपोवणें ताणें पाळून तांचे उदरगती पासत वावुरल्या पुरो म्हूण पवित्र आत्म्याचो आदार आनी बळ तांकां मागुया. सगळ्या घराब्या पासत आमी मागुया. देवान आमकां हे खेरीत आपोवणें दिल्लें आसा. मोग आनी मोयपास आवय बापाय मोदें, घोव बायले मोदें, शेपाय शेमाय मोदें, भाव भयणी मोदें आनी सोयऱ्यां आनी शेजाऱ्यां मोदें. हे तरेन आमचें कुटूंब देवाचे मोगाचे नमुने जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. भाग्यवंत आना आनी जोखी हांचे मजूतीन आयज ह्या नोवेनाक जायते आमचे काजारी भाव भयणां एका भुरग्याच्या देण्या पासत मागता. बापान तांचेर आशिर्वाद घालून आनी देवाचे खुशी प्रमाणें तांकां एक भुरग्याचे देणे फावो केल्या पुरो म्हूण पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां मागुया. विसरावया. आमच्या घरच्यांक आमचे फाबले पासत मागुया. जी पिढा आयिल्ली आहा ती पयस जावंक मागुया. जायती आमची भाव भयणी परबेच्या गाश्यांत आनी पडदे सांगतात पूण बोंदकोणी जाल्यार लेगून येवंक मेळना जावंक मागुया. पिडेंत आहा, दुखांत आहा, कश्टांत आहा तांच्या पासत मागुया. आमच्या गांवांतली भाव भयणी गोळयेक अंतरार पडलेलीं आसा जावं भुरग्यां पासत मागुया. आनी आमच्या काळजांतले मनांतले मागणी जेजू मुखार घाल. स्वर्गीच्या बापा, ह्या संवसारांत जायत्या वस्तूंची आमकां गरज आहा जावं कुडीची जावं आत्म्याची. थोड्यो वस्तू तुजे मुखार घातल्यात ते शाळटी पावय म्हूण विस्वासान मागता क्रिस्ता आमच्या स्वाम्या वरवीं. बिटोनीच्या वेळार गायन करूया.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान चड बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेश्वरा, आदी म्हाका वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटो तुजे परजेक तुवें फरमायलें. त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानाक तुवें सोपुनायक पावयलें. तोच जेजूचो येवन आज आमी तुका भक्तीन भोगता तो दयान मानून घे. आनी जशें पुर्विल्ल्या आदिवाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवीत कर आनी ती समेस्तांचे सोडवणीक फायद्याक जावं दी. क्रिस्ता आमच्या समेया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे समेय आसूं. तुमचे समेय आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोरपोतदारांनी शासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्या हें तुजें आमकां आनी एक वेळी आमच्या दिनवासणेचें प्रार्थन तुजे वडवीक बिलकूल चडोना. तरी असलें प्रार्थन करूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कुर्तेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवताचो दोबा तुका भोवमान दिता. ताचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरोध धरी गायता. बाबा, खराच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट करून सोसूंक वेचे आनी ताणें उडो गेल्लो तुका दिन वासून तो म्हणलो. तोप्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेज परिचय जातो स्थळी कास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी तुमी समेस्त घेयात आनी आपल्यान पिया. ही म्हज्या रगताची कास नव्यानी सासणी करोराचे हें रगत. पातकाचे भाग सोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत तें वावरो देलें. हें म्हज्या उगडासा करा. बाबा ताचो गुट भरभरून तो या. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आनी भक्तपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेल्यान आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रिथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापाक, फिलिपिनार आमच्या दोंगरी बापाक आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. त्या वेळार पाद्री आपली केंसां जेजू मुखार घालता. आयची सुरवातेक वस्तांताचेर बसप. पुनर्जन्मपणाचो बरोबसो दवरून येल्यार ते आमच्या भावण्याची काकूत कर. ताका तुजे इश्टापतींक मारलेल्यांक समेस्तांक तुज्या परजोळीत तुमकां मोड पडेंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार माळे देवाचे माळी सांगाती की सपोती बायगांव जुजे बायगांव दोन सांत देवाल आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वाडवली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूदान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्वधन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासना. सदनाक आपणे आसले आपणे वतीची तिणें देवाची खुशी केली. मागणी केलें मागणी शिकयली आमच्या बापान नामान मारे म्हणून आपल्या भुरग्यांक आजूच मागणी आमकां शिकयलां. तर सगळीं आमच्या बापा म्हणून आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज जावं यो. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोड वायटांनी आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्याय सोडबंदारान जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी भरवशान वतरेता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकारांतली वाटाय. सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक पडलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्रच्या भावार्थाचे दिश्टिकाक आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय राजू चलयताय शासनाच्या शासनांत. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवं या. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळ आयकता आनी दोन जण चेडयेक हांव ताका वळखता. जी कोण जेजूची खुशी करता ती खरें सुबाडी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या काळजांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन करुया. जेजू म्हज्या. Muchas gracias.
देवाचे मागणे. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे बोवालीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोडूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. देवा, आमच्या बाबा तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगाची दिश्ट घाल. सर्गीच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्यास तर आदल्या पातकी जिबीत साडून तुज्या भुरग्यांक सोबतात वचलें नवें जिबीत दवरूंक आमकां कुर्बा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समेया वरवीं. सोर्विश्पो तुमचे सवें आसूं. सत पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Pasun baygon satana प्रार्थया सर्वेश्वर आमच्या पूर्वजांच्या देवा भाग्य जोगी माना मनीसांना तुझ्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली ताचो आनी आमच्या जोड्यातल्या आसा पूर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता ताच्याय मागण्यान देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोण्यान पाळो दिवं तोर मनांत बरी करूं म्हूण आनी तुवें तुज्या पोशेक पासांनी सोडवून आमच्या समाजांक मेळो म्हूण नम्रताय मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं.